हो 21वो लायट बॉल फ्लडलायट क्रिकेट टुर्नामेंट. आतां 21वो म्हणजे कसो न्यू जनरेशन जे आसा हे तरणाटे भुरगे जे आसात हो 21वो कंटिन्युटी ना. पयलीं जय हनुमान स्पोर्ट्स क्लब जो आशिल्लो आनंदवाडीचो त्या टायमार हो क्रिकेट फ्लडलायट चलतालो. त्या टायमार म्हणजे संजय बांदेकरान जेन्ना हो ग्रावंड केलो जेन्ना तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो तेणेच हांगा येवन हो ग्रावंड तयार करून दिलो. तेन्नाच्यान थ्रू आवट हो टुर्नामेंट चलतालो. पण आतां तेन्नाचे भुरगे कोण ना, मदीं मातसो गॅप गेलो आनी आतां हे न्यू जनरेशन तुमी पळयतात फाटल्यान जे आसात ते सगळे. तातूंत भितर आमचे रोहीत बाबचारी आसात जे सोशल वर्कर आसात, हो गौरीश नायक जो जाणें इनिशिएटीव घेतला हो टुर्नामेंट करपाचो जो अध्यक्ष आसा. आनी आमी अपील करतात ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान की हो टुर्नामेंट 27-28 फेब्रुवारी आनी 1 मार्च ह्या दिसा जावपाचो आसा, जाका 55,025 रुपया पयलें इनाम प्लस ट्रॉफी आसा. दुसरे 25,025 रुपया प्लस ट्रॉफी. त्या शिवाय सेमी लुजर्स आसात आनी मॅन ऑफ द टुर्नामेंट खास 32 इंचाची LED TV आसा. त्या शिवाय बेस्ट बॉलर बेस्ट बॅट्समॅन हांकां स्मार्ट वॉच आसात. अशी खुबशी इंडिविज्युअल इनामां आसात. आतां गोंयच्यो ज्यो टिमी ह्या प्रेस कॉन्फरन्स आयकतात तांच्या खातीर एक नमळायची विनंती आसा की 32 टिमी आमी घेतले तेन्ना हो फ्लडलायट तुमकां खबर आसा ज्यो पयलींच्यो टिमी आसात तांकां हांगा बरो टुर्नामेंट जाता. तेन्ना तुमी जाता तितले बेगीन आमचे गौरीश बाब नायक आमचो पोस्टर तुमकां आतां ह्या TV चॅनलाचेर म्हणजे चॅनलाचेर दिसपाचो आसा, ताजेर नंबर दिल्ले आसा सकयल, ताजेर तुमी कॉन्टॅक्ट करचो. आनी हे न्यू जनरेशन जे आसा तांकां जर उर्बा उमेद दितले जाल्यार तुमी टिमींनी सहभागी जावपाक जाय. ताचे वरवीं हो टुर्नामेंट यशस्वी जातलो. कारण न्यू जनरेशन जे आसा ते तातूंत भितर आमी नांव दिलां की श्रीकर चॅम्पियन ट्रॉफी. आतां श्रीकर म्हणजे कोण तर श्रीकर हो सर्गेस्त श्रीकर जो निळखंड बाब नायक जेन्ना जय हनुमान स्पोर्ट्स क्लब आशिल्लो त्या वेळार ताचो खूब मोठो हात आसतालो आनी आदलो सरपंच आशिल्लो. आनी त्या वेळार तेन्नाच्यान हो टुर्नामेंट सुरू जाल्लो. आतां ताजो चलो सोंपला आनी ताज्याच नांवान ही श्रीकर चॅम्पियन ट्रॉफी घडोवन हाडटात. आनी ताच्या खातीर हे आनंदवाडीचे भुरगे आनी बाब खास करून निळखंड नायक हांचो मोठो आदार आसता. तेन्ना हो तरणाटो भुरगो जो सदांच ह्या ग्रावंडार आसतालो, ल्हानाचो व्हड ह्या ग्रावंडार जाला, ताजे वरवीं हो टुर्नामेंट चलचो अशें ह्या भुरग्यांक दिसलें आनी त्या खातीर हें चलता.